Now, if you believe, Jesus said, if you have faith as small as a mustard seed. जरूय तर जेजून म्हटला सांसवाच्या कोणया इतलो तुका भावार्थ आसत जाल्यार. Now, many people believe that faith that Jesus was talking was the measure of faith. जाल्यार जायत्या जाणांक दिसता त्या सांसवाच्या कोणयेची सायजीची जेजू खबर करता. Jesus is not talking about the size of the seed. He's talking about just as a farmer who plants the seed and he knows by planting the seed and watering the seed, that seed will sprout and bring forth a big harvest compared to the seed. In the same way, faith is a seed. When you plant it, it has to multiply. It has to bring forth the harvest. So when a person is saying, Lord, I thank you Lord, I thank you. You are my provider and you have met all my needs. And I thank you, Father, that you have blessed me with a wonderful job. You know what you did? You just planted the seed of faith. And that seed of faith, when you plant and go out and reach out to somebody else, you are watering the seed. Now, this faith seed will surely bring forth the harvest, because this seed of faith is the substance of the things that you desire, and it shall produce the harvest. Hallelujah. Now, what is the person? तर जेजू भावार्थ तुमच्या सांसवाच्या कोणया इतलो भावार्थ आसत जाल्यार पुरो म्हणटा, आनी मागीर जेन्ना शीस म्हणटात आमचो भावार्थ वाडोय, तो कितें म्हणूंक सोदता? ती सांसवाची कोणी आहा ती दुदया येद्दी जावपाक तसली खबर उलयता? कितें उलयता? जे भाशेन एक शेतकामती धाकट्योश्यो बियो घेवन वेता, शेतांत रोयता, तेजेर माती घालता आनी जाणा जावन की धाकटीशी बी वाडटली म्हूण. कितें वाडटली? ती धाकटीशी भाताची बी दुदी जातलो काय तेका पीक मेवतलें. तेच भाशेन म्हणटा, जे भाशेन शेतकामती स्वत मानता ती धाकटी बी 100% पीक दितले म्हूण, तेच भाशेन आमचो धाकटोसो भावार्थ आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत उलयतात, दुसऱ्यांक सांगतात, तो भावार्थ वाडटलो. जे भाशेन आतां पयले आमची सुरवात जाली तेन्ना गोंयांत ब्रदराशी आमी फकत म्हजीच फामील आहली. ब्रदर 7 जाणांक घेवन येयल्लो. जसो तो उडोवपाक लागलो देवाचें उतर, देवाच्यो बियो, पळयात आतां कितलीं जाणां जाल्यात तीं. Now, this is interesting. This is interesting. Watch this. When I plant a seed, जेन्ना हांव एक बी रोयतां, from outside the seed, I can see it is a seed, but I can't see what is inside the seed. भायल्यान सान तिका पळयल्यार बियेक ती बीज दिसता, तिचे भितर कितें पदवी आहा, तिचे भितर कसलो स्वभाव आहा तो दिसती पडना. Is it right? But if I have planted a seed of a chiku, जरी तर हांवें एक चिकूची ती बी रोयल्या, then there is power put in that seed which will produce the wood according to the chiku, the leaves and everything will be all that is built. The character has been built, the DNA has been built, all that has been built inside the seed. And when it is matured, when the plant gets matured, the fruit that will come will be always according to the seed. So if I planted a seed saying, thank you, Lord, for giving me a job. I just planted a seed, a substance called job. And when I planted and I keep on thanking God that thank you, Lord, you have provided me with a job, and at the same time I'm going and reaching out to the others. Praise God, this faith seed will have to go and search for a job that I'm believing for and bring it into my life in the name of Jesus. That's how you got to plant the seed. Hallelujah. जे भाशेन एक धाकटीशी बी, कसली चिकूची बी, काळी दिसता पळोवपाक, लांबशें दिसता, पूण जे भाशेन तूं ती घालता तितूंत ते बियेंत आसा स्वभाव, देवाची पदवी, तसलो चिकू तयार करप, चिकवाचें झाड. Even if the farmer wants to put some power in that seed, he can't. The power is already stored in the seed. The seed will die, sprout and grow. ते बियेक तर कितली जादू मंतर गाडये पण बीन केले जाल्यार कितें जावपाना, आंब जावपाना तो. What is it translate? चिकू बी आहा ती आंब जावपाना, गाडये पण बीन केले जाल्यार तेजेर नाल्ल बीन जाय जाल्यार, एक कितें लिंबू बीन पीड जाल्यार लिंबू जावपाना तो, चिकू आहा ती. सो शेतकामत्याक आनी कितलेंय केलें जाल्यार ते चिकू जावपा, ते चिकू जातले. हालेलुया.
But the problem is, the farmer knows that if I plant chiku, chikus will come. The Christians don't know. They plant their problems and expect the harvest of blessing. गोगोत शेतकामत्याक म्हणटा खबर आहा जुरी चिकूची बी घायली जाल्यार तितूंक आसता देवान घातलोली ते चिकूचे बियेंत पदवी ती दिसती पडना ते पदवेंत आसा तिका एक झाड तयार करपाचें चिकूचें तितूंक आसा स्वभाव त्या फळाचो पानां फांटे सगळे ते तितूंक आहा त्या दिसती पडनात पूण त्या शेतकामत्याक खबर आसता तितूंक आसा म्हूण पदवी आनी तो रोयता आनी तेच भाशेन ती जाता हालेलुया तेच भाशेन आमकां क्रिस्तांवांक म्हणटा खबर आसूंक जाय देवाच्या उतरांत आसा म्हूण पदवी आसा म्हूण कोणाचो स्वभाव देवाच्या उतरांत कोणाचो स्वभाव आसतलो देवाचो स्वभाव देवाच्या उतरांत आसता जेन्ना तूं तो देवाचें उतर दुसऱ्याच्या काळजांत दुसऱ्यांगेर वेता तांच्या काळजांत रोयता तेन्ना कसलो स्वभाव तयार जातलो देवाचो स्वभाव दुयेंस तर दुयेंस आहा तिका तुवें देवाचेर उतर रोयलें कितें किल्लो येतलें भलायकी कोणाचेरूय देवचार आहा तुवें वचोन तिंगा देवाचें उतर रोयलें कितें येतलें सुटका हालेलुया तुका तें प्रॉब्लेम तें जाबाब येना कित्याक आमकां खबर ना देवाच्या उतरांत आसा म्हूण देवाचो स्वभाव देवाची पदवी तयार करूंक देवाचें जिवीत हालेलुया तेच भाशेन म्हणटा जो कोण बेकार आसा तेणें म्हणटा एक बी घालूंक जाय जेजू हांव तुका आर्गां दिता म्हाका बरें काम मेवलें बऱ्या पगाराचें काम मेवलें घाल आनी सोड हालेलुया And go and reach out to आनी somebody. वच आनी दुसऱ्या बेकार आहाय तांकां आदार दी तूं देवाच्या राज्यांत आदार कर आनी जेन्ना तूं पळयता अकस्मात तुका तेणें रोयलोलें आर्गांची बी रोयलोली ती तो भावार्थ तुजो वाडलो तुका बरें काम बरें पगार. Now watch this. A farmer buys the seed. A farmer buys एक the seed. शेतकामती बी विकती घेता Then he goes and puts it in the storehouse. आनी तो घेता आनी आपल्या कुडांत दवरता And he is praying and praying. आनी तो कुडांत ती दवरून लॉक करून तो मागणें कोत्ता आनी मागणें कोत्ता And now it is harvest time. आनी आतां पिकेचो वेळ आसा And he says, Lord, I do not understand. I got the seed. I have prayed so much, but there's no harvest in my land. आनी तो म्हणटा दुनिया हांवें इतलें मागणें केलें पूण म्हज्या शेतांत म्हाका कांयच पीक मेळोंक ना Why didn't he get the harvest? कित्याक ताका पीक मेळोंक ना कित्याक खंय दवरलेली आहा पोती कुडांत This is a bag of seeds of heaven. हेंच जावन आसा बियांची एक पोती You don't need to buy it. स्वर्गीच्या बियांची पोती तुका इकती घेवपाची गरज ना This is what God has given to you as a gift. जें देवान कितें दिलां तें तुका देवान फुकट दिलां You keep it on the altar. तूं तें आल्ताराचेर दवर You keep it close to your heart. ती तुज्या काळजाक तें खंय दवर You keep on kissing. तूं तेचो उमो घेयत राव But you have never opened it and spoken it by faith in the name of Jesus. सो जो कोण मनीस ती आल्ताराचेर दवरता उश्या पोंदा दवरता अड्ड्याक तें खंय दवरता तो एक असलो शेतकामती जो हाडून बियांचो साक कुडांत दवरलेलो आसा तसलो You never open the Bible and speak it in faith. पूण आनी तूं उलोयना जें कितें हितूंक आहा तें उडोयना But you are only praying and praying. पूण तूं फकत मागणें कोत्ता आनी मागणें कोत्ता Never according to the word of God. बिये प्रमाणे तूं मागणें करिना बिये प्रमाणे तूं रोयना You are speaking something that is contradicting to the word of जें God. कितें देवाच्या उतरांत ना तें तूं उलयता My friend, you have failed to plant the seed of faith. How do you expect the harvest to come? जाल्यार जेरूल जाणा जाव तुवें देव सांगता त्या प्रमाणे बी रोवंक ना जाल्यार पीक येतली कशी Now nobody is clapping their hands. No, don't clap, don't clap. Don't clap. This is how it works. I said this is how it works. हे भाशेन चलता हे Hallelujah. भाशेन हो जावन आसा एक कायदो Hallelujah. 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 So are you going to open your mouth and speak
the word of those things that you desire. Every time you speak the things that you desire and start thanking God, you are continuously supplying the substance. Please supply the substance. Please supply the substance. When you're supplying the substance, you are going on planting seeds and seeds and seeds and seeds of faith, and that seed of faith will surely bring manifestation in your life. Praise हालेलुया God. हालेलुया जे भाशेन शेतकामती आपले बी रोयत वयता तेच भाशेन क्रिस्ती जे कोण क्रिस्ताक स्वत मानतात तांणी देवाचें उतर शिंपडायत रोयत वचोंक गरज. हालेलुया. जसो तूं रोयता तितलें तुका पीक तयार जाता. शेतकामती जितलें शेत रोयता तितलें तिंगा तेका पीक मेवता. तेच भाशेन जितल्या फॅमिलीन जितल्या जिवितांत आमी देवाचें उतर उडयतात तितलें पीक आमकां तयार Let me जाता. give you an example. Yesterday, this sister from Vasai, काल आमची वसईची भयण she was limping. तिका त्रास जाताले. Surely Prolong. she must have tried Iodix, Tiger Balm, Lion Balm, Giraffe Balm, Camel Balm. होय वसई आहाय ते सगळे तरेचे मुट्टा बाम लायले आसतले. आं टायगर बाम, डॉग बाम, कॅमल बाम, Horse Balm, हॉर्स बाम. Cat Balm. But- हिंग असो गोंया मेळनाय ताका लागून तांकां समजना तें. सगळे तरेचे बाम लायले आसतले दुखीक But it's not going. पूण ते दूख सोडिना. That's the baby who was praying for her. ते बेबी तुजे पासत मागताले. And yesterday, when she was praying, I asked her, just get that thing out of her. आनी जेन्ना ते मागताले ती दूख नाच जाली. No, I told her, get that pain out of her. ते भयणीक सांगले ते दूख तुजी काडून उडय. She said, how do I do that? आनी हांव कशें कोत्तोलें तें चिंतूंक पडलें. She has to plant the seed of faith. तिका फकत भावार्थाची बी रोवपाची गरज आसली. My friend from Bangalore, yesterday you had to pray for a lady who had a headache. You remember? And I told you, come on, get this lady healed. काल एकले भयणीक म्हणटा तकली उसळटाली. त्या भावाक बेंगलोरसान येयल्लो आसा ताका सांगलें बाबा तेची तकली उसळटा ती काडून उडय. And he said, how can I get her healed? हांव कशे भाशेन हांव तिका बरी कोत्तोली तेजी तकली. Thank God for Jesus. He's saying, you plant the seed of faith. देवाक आर्गां जेजू म्हणटा तूं भावार्थाची बी रोय. And he's also telling you how to plant the seed of faith. आनी भावार्थाची बी रोवप कशी तेंय सांगता. He said, whosoever shall say to this mountain, जेजू म्हणटा कोणाच्यानूय कोणूय तो जावं तेज्यान मुडोंक जाता ह्या दोंगराक. be lifted up उठ and be planted into the sea, आनी दर्यांत वच आनी पाळां सोड does not doubt in his heart, आनी काळजान दुबाव दरिना. but believes whatsoever he has said shall come to pass, पूण स्वत मानता जें कितें उलयलां तें झेरूल जातलें he shall have whatever he says. जाल्यार तशेंच ताच्या जिवितांत ताका दिसती पडटलें. So what are you and I got to do? जर तुका आनी म्हाका कितें करपाची If गरज. you want the mountain to be moved from your life, you must plant the seed of faith. And the way to plant the seed of faith, Jesus said, you can say, you can say, you can say, you can say, you can say. In other words, Jesus is saying, to plant the seed of faith, the way to plant it is you open your mouth and plant the seed of faith by speaking to that sickness. Now, yesterday, okay, translate that. हालेलुया. जरी तर जेजू म्हणटा तूं हे तुजे ह्या दोंगराक मुडोंक जाता आनी दोंगर तुजो आयकतलो काळजान दुबाव दरिना जाल्यार तेच भाशेन आमच्या दोंगराशी आमी उलोवंक जाय. न्हूय आमच्या गांवांत दोंगर आहाय ते न्हू. We keep on talking about the mountain, but we don't talk to the mountain. आमी फकत आमच्या दोंगरा बद्दल उलयत आसतात, आमच्या त्रासा बद्दल उलयत आसतात, पूण आमी त्या त्रासाशी व दोंगराशी उलयनात. Whenever you talk about the mountain or to the mountain, you are always planting a seed. Because remember, when you open your mouth and speak, it is the time for plantation. आमी आमच्या जिवितांत चडशीं उलयतात आमच्या त्रासा बद्दल वा आमच्या त्या दोंगरा बद्दल आनी हे भाशेन आमी बियो रोयतात त्यो फकत त्रासाच्यो आनी पीक मेवता तें फकत त्रासाचें. Now, yesterday she was speaking to that pain. काल ती भयण
दुखीशी उलोवंक लागली and I told her to say like this, hey pain, what you're looking here and there? आनी आपणें तिका हे भाशेन सांगूंक लायलें, हे दुखी हांगा तुवें कितें पळयता, Look here, म्हजेशी पळय, look here. म्हाका पळय, I'm in authority हांव अधिकारान आसा जेजूच्या in the name of Jesus. जेजूच्या नांवान. Now you get out तूं भायर सर and you have to obey me. आनी तूं हांव सांगता तें करचें पडटा. Now what did she do? कितें केलें तिणें? She planted the seed of faith. तिणें भावार्थाची बीं रोयली And she said, thank you, Lord. आनी तिणें म्हटलें आर्गां तुका जेजू. Let's say at that time the manifestation did not take place. सजमोया त्या वेळार कांयच एक बरें जावंक ना तिका. She's still in pain. ती अजून दुखता तिका. No matter even if she's in pain, you keep on saying, Lord, I planted the seed of faith and faith is growing and I thank you, Lord, you have healed her. I thank you, Lord, you have healed her. I thank you, Lord, you have healed her. And she's saying the pain is increasing. Thank you, Lord, you have healed her. Thank you, Lord, you have blessed her. Thank you, Lord, she's healed. She's healed. She's healed. You know what you're doing? You are planting the seed of faith and making that seed now to sprout and grow. And this faith will make that pain get out of her body and she will get the healing. That's how it works. I said that's how it works. जोरी आसतना तेणें आर्गांचें मागणें केलें. तेणें त्या दुखीक सांगलें भायर सरून वच, हांव अधिकार जेजूच्या घेवन उलयतां. पूण जोरी तर तिका कांयच एक बरें जावंक ना. तिची दूख चालूच आसा जाल्यार तेणें कितें करपाचें? पोत्तून पोत्तून जेजू हांव तुका आर्गां दितां, तुवें तिका सोडयली म्हूण दुखींतली. पोत्तून पोत्तून तिणें तें मुडोत रावता, तितले पोत्तून पोत्तून त्यो बियो रोयत रावता. जितल्यो बियो आर्गांच्यो भावार्थाच्यो रोयता तितलें भावार्थाचें पीक तिका दिसती A पडोवंक जाता. person is an alcoholic at home. घरांत तर एकलो कोण तरी सोरो पियेता. Thank you, Jesus. You have set this brother of mine absolutely free. जेजू हांव तुका आर्गां दितां, तुवें म्हज्या भावाक सारको सोडयला म्हूण ह्या Thank सगळ्याच्या you, Lord. वायटांतलो. Your spirit is upon my brother. दुनिया तुजो आत्मो म्हज्या भावाचेर आसा. Thank you, Lord. You have anointed him. जेजू तुवें ताका पवित्र केला. Thank you, Lord. He is rooted in your word. जेजू म्हाका दिसती पडटा तो तुजें उतर घेवन शिंकता. You know what you just did? आतां कितें केलें तुवें? You planted the seed of faith. तुवें भावार्थाची बीं रोयली आनी ती वाडटा. But if you are going to say, God, please heal my brother. पूण जरी तर तूं ह्या पोत्तून पोत्तून तेंच मागणें करता, म्हज्या भावाक बरो कर दुनिया. Every time you are praying in the future tense, every time you are speaking anything in the future tense, it is not the substance called faith. जितलेय पावटी आमी रावता देव दितलो म्हूण तो तेका तें मागणें भावार्थाचें न्हूय, देवाक जाय भावार्थाचें मागणें. Are you understanding? सजमता वय वो ना. Are you understanding? And that is why the devil will put pressure on you to do two things. One, he will make you say the things that you see. तेका लागून देवचार आमकां फकत ती चिंतना घालतलो उलोवपाक जें दिसती पडटा तें. Praise God. And two, he will make you say, yes, it will happen in the future. आनी देवचार तुका असली आश्वासन दितलो, वय जातलें एक दीस बरो जातलो तो. And if you agree with him that one day it will happen, it will not happen. आनी जरी तर तूं म्हणटलो आं तशें जाल्यार वय जातलो तो एक दीस, म्हजें मागणें देव एक दीस आयकतलो, Faith जाल्यार तें says- जावचें ना केन्नाच. Faith says present tense. भावार्थ म्हणल्यार आतां. From yesterday I am seeing is cleaning his nose again and again. काल सान तो पळयता म्हाका पोत्तून पोत्तून हांव म्हजें नाक हें करतां, साफ करतां. My eyes are saying there is a problem. तेका दिसती पडटा म्हाका कितें तरी त्रास जाला म्हूण. But my faith says is without a problem. पूण तो म्हणटा, पूण ताचो भावार्थ म्हणटा म्हाका कांयच जावंक ना. Because he's already healed. कित्याक म्हाका जेजून बरो केलो. The Lord has already set him free. हांवें कोणाक अजून सांगूना म्हाका बरें दिसना म्हणून. Just tell about your back when you were in the hospital. Just tell us about that. So that people will understand how we, many a times people feel that the preacher has got no problem. Yesterday at night at 3 o'clock, I was talking to him and I was saying, I do not understand, this hand of mine was in severe pain. रातच्या 3 म्हाका सांगतालो, अरे म्हाका सजमना, म्हजो हात हो सारको दुखतालो. Severe pain from many days. जायते दीस जाले हात दुखतालो. And I said, brother, did you see, when I touched that baby, instantly her deaf ears opened. जेन्ना हांव ते भुरग्याच्या कानांत बोटां घातलीं, तेचे कान उदके जाले. I see so many people getting healed. कितलेच जाणां बरे जातात ते हांव दोळ्या मुखार But at पळयतां. the same time, my hand is still paining. पूण म्हजो हात दुखता तो दुखताच. And I said, you know what, brother? No matter how much the body is saying, my hand is paining,
I will not say my hand is paining. I will still go and continue to do the work that God has assigned me and keep on doing the work. By speaking, my hand is healed, my hand is healed, my hand is healed, my hand is healed. So every time the pain comes, every time, not the pain comes, there is pain, and the mind says there is pain. No, by the stripes of Jesus, I am healed. सो कितलोय दूख आसूं आमकां देवाचें राज परगट करता आसतना आमचें धान मन देव कितें म्हणटा ताचेर आसता. हालेलुया. कितलीय दूख जावं कितलेय त्रास जावं ना दिसती पडना ती वस्त देव सांगता तेचेर आमचो नियाळ आसता. आनी काल तो तिनाक म्हाका न्हावला, 3 वरांचेर न्हावल्यात, तो आपण न्हावून येयला आनी सांगता जो इतलो दीस जी दूख आसली ती आतां न्हावता आसतना नाच जाली मरे. Now, this shoes of mine is 2 number extra. हे मोचे मुट्टा आपले मातशा व्हडले 2 नंबर. I put 2 numbers extra. 2 नंबरान मुट्टा आपले व्हडले घेयल्यात. Now it is very loose. आतां मातशा लूज आसात ते. But when I'm continuously standing without moving, by night my legs are swollen. पूण कित्याक तो दीसभर मोचे घालून आसता, रातचो तो राती तेणें 2 काडल्या दिसता म्हाका आमी भितर गेल्यात तेन्ना. तर कितें आतां पांये सुजतात इतलो Okay. वगत. So the legs are swollen, पांये सुजल्यात then they don't enter the shoes. आनी ते भितर सरोनात मागीर त्या मोच्यांत. And my body begins to tell me, listen, your legs are swollen, tomorrow you won't be able to get up. आनी मागीर तेका तो सांगता भितरल्यान म्हणटा भायर सावन भितर सांगता म्हणटा तुजे पांये सुजल्यात, फाल्यां तुजे अशीं जावचें नात. And I keep telling him, I don't care what I see what the Bible says, my legs are healed. Now, आनी coming back, असल्या चिंतनाक देवचाराच्या चिंतनाक असो जबाब दिता ना म्हाका देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव म्हजे पांय एकदम बरे आसात म्हूण दिसती पडटात, फाल्यां म्हजे अशी मोचे घालूंक जातले, पोत्तून उबो रावंक जातलें. even today, according to medical terms, I'm not supposed to stand more than 45 minutes. दोतोरांच्या सांगण्या प्रमाणे रिपोर्टा प्रमाणे 40 आनी 5 मिनटां वयर ताका उबो रावपाक परवानगी This ना. leg of mine is broken, it has been operated. हो ताचो उजवो पांयो ऑपरेशन केल्लो आसा. Praise God. But no matter what this leg is saying, I refuse to believe what the leg says. I choose to believe and plant the seed of faith and keep on watering the seed of faith. By his stripes my legs are healed. It settles once and for all. It is healed, and it is healed. सो जे भाशेन मोबायल एक सिग्नल दिता तेच भाशेन आमकां दुयेंसूय सिग्नल दिता. तेचो म्हणटा आपल्यालो पांयोय आपल्याक सिग्नल दिता, दुखता. तो म्हणटा दिसती पडना ती वस्त, हांव बरो जालो, जेजून म्हाका बरो केला, जेजून म्हजो पांयो बरो केला. Tell us about your back, what had happened. 10 minutes doesn't matter, it will help us. Because today there are so many people who think that we preachers, we are made of some other body. We don't get sick, we don't get any trouble. I want to tell you, you and I are just the same. The difference is, I believe the word of God more than you believe. You must be believing with your senses. I believe through the spiritual eyes. And that's why I see more power flowing, but the power in us is the same. It's no difference. The power in us is the same. Why? Because the Jesus in you and the Jesus in me is the same. Hallelujah. I don't have infant Jesus. You got mature Crucified Jesus. I don't have infant Jesus. Anybody He can. doesn't have Crucified youth Jesus, and the other one has got crucified Jesus. No. Jesus in us is the same because the word became flesh, and that word is Jesus Christ of Nazareth who is in us. What are you beginning? ज्या दिसा आम्ही जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी आणि धोनी म्हणून मानून घेतलो, जावं ते क्रिस्तांव आणि बातिजमा दिसा वा आई जी जर्मनीक सान येयल्या रिटर्न तिणे देवाचें उतर आयकलें तेन्ना होय दोनिया तूंच म्हजो सोमी आनी धोनी म्हणून मानून घेतलें तेन्ना जेजू भितर आयलो. हालेलुया. आतां अशें आसना की थोड्यांक मिनीन जेजू येयलो आनी थोड्यांक पेदाद सायबीन तो जेजू घेवन आसता तो येयलो, वो थोड्यांक फुरसाद जाल्लो तो जेजू येयलो, वो जेजू सांडलेलो 12 वर्सांचे पिरायेर तो जेजू येयलो. ते भाशेन डिफरंट जेजू नात म्हणटा, एकूच जेजू सगल्यांच्या काळजांत एकूच जेजू
देवाच्या जाणवायेचो देवाचो रूपकार तोच तो सगळ्यांचे कारण. सो अशें दिसो नाका की आमचे भितर आहा तो व्हडलो जेजू आनी तुमी घेवन भोंवता तो मिनीन जेजू म्हूण धाकटो जेजू. हालेलुया. The power is the same. देवाची पदवी तीच दर एकल्याच्या जिवितांत. But फकत निर्णय केला आमी देवाचें उतर स्वत But मानपाक, believing is different. पूण स्वत मानप दुसऱ्या The response is different. आमी देव कितें सांगता तें स्वत मानपाचो आमचो अंतर आहा. आमी तुमचें स्वत मानपाचो अंतर लेस आहा. This response will become Sowing. more and more stronger if you start having more and more intimate relationship with God. एक सुवय ती जितली तूं सुवय करतलो देव कितें सांगता तें स्वत मानपाक, जे भाशेन आमी सुवय केल्यार बरो ना जाल्यार दोतोरागेर धांवपाक, दोतोर कितें सांगता तें घरा सांगपाक, दोतोरान कितें सांगलां तें बाजारांत उलोवपाक, हिंगा थिंगा फोनाचेर उलोवपाक, ते भाशेन सुवय केल्या. आतां आमी सुवय करूंक जाय देव कितें सांगता तें स्वत मानपाक, देव कितें सांगता तें दुसऱ्यांक सांगपाक आनी चिंतपाक आनी उलोवपाक. So now that you are going back home, what have you decided? आतां घरा वचपाचो टायम जालो. कितें चिंतून आमी घरा वेता? दिसता तें ओ देव सांगता तें दिसती पडना तें. Everybody can see that there is a problem in his nose. सगळ्यांक तुमकां दिसती पडटा म्हजें नाक आयज थंडी जाल्या. But praise God, I am not believing that. पूण तोय स्वत मानिना आनी हांवूय बंद करिना. How many of you believe that there is no leakage in his nose? कितलीं जाणां तुमी स्वत मानतात म्हजें बरें जालें म्हूण, थंडी सगळी काबार जाली म्हूण. So just the way you can believe for his miracle, can you believe for your own miracle? When it is for somebody else, I can pray without a problem. But when it comes to me, I am under pressure. जे भाशेन तुमी म्हजे पासत स्वत मानतात तेच भाशेन तुमच्या त्रासा पासत तुमी कितली स्वत मानतात तुमचे त्रास काबार जाले म्हूण. That baby, या सर्व okay, that Yes. baby, she was born that she could not stand. हे पाय आमचे तेचेशी उबे जावंक जायनासलें, She would not talk. तें उलोयनासलें. But the mama comes for every retreat, पूण तेची माय सदांच रितीराक तेका हाडटाली. began to learn that I am supposed to prophesy. तिका कळोन आयलें देव कितें सांगता तेंच हांवें उलोवपाक जाय म्हूण. She is not saying, preacher, lay your hands. She believes my hands are good enough that I can lay my hands on my baby. And that's what she has been doing. And now I asked her, is your baby talking? She said, yes. Is your baby walking? She said, yes. That's how it works. She planted the seed of faith. ती रेतीराक येता खरी, मुखार बसता, देवाचें उतर आयकता, पत्तून पत्तून येयलोले पाटी ब्रदराक म्हणोना म्हज्या भुरग्याचेर हात दवर रे, म्हज्या भुरग्याचेर हात दवर. कित्याक तिणें स्वत मानला म्हजे हात आहात ते देवाचेच हात, हांवें म्हज्या भुरग्याचेर हात दवरल्यार तीच जेजूची पदवी व्हांवता आनी तेका तें बरें जालें. असली तिची दानमन. Hallelujah. Let us all stand. सगळीं उबी रावया. Hallelujah. हालेलुया. How many of you are blessed with today's message? Thanks. God has given. Praise God. Has the truth set you free? I said, has the truth set you free? So tell me, Christian living is a living of luck or is it a living of skill? Sorry. The Christian living, is it a living of luck or is it a living of skill? क्रिस्तांवपण नशिबाचेर दवरलेलें आहा ओ देवाचे जाणवायेचेर बांदलेलें आसा. जो कोण देवाचें उतर सोजमता तो जैतिवंत जाता ओ नशीब आल्यारूच बरें जिवीत जिवंक जाता. आमकां नशीब ना. आमी म्हणटात न्हू म्हज्या भुरग्याक नशीब ना जालें. होय वो ना. Okay. Here is the wife coming and saying she is also a Hindu. Her husband, out of some pressure, took about 35 tablets to end up his life. He is in the hospital fighting life and death. How many of you are ready to believe for a miracle? तिचे कितें तरी घरांत म्हणटा कोश्ट आयले, तिच्या घोवान म्हणटा जायत्यो गुळयो घेयल्यो आनी आतां तो हॉस्पिटलांत आसा, झगडटा मरणाशी जिवंत रावपाक. आमी कितलीं जाण स्वत मानुया? Can we just stretch our hands? आमी आमचे हात वयर उबारुया. And I want you to plant the seed of faith. Please, And please, Bhavatachi please, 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 don't open your mouth and say, God, please heal him.
अशें तोंड उदकें करून उलोय नाका तो म्हणो नाका दुनिया भोंगाबाड्याचे तेका बरो कोर साहेबा सालबार कोर साहेबा असले मागणे करी नाका. that will not be a prayer of faith. असले मागणे भावार्थाचे म्हणोंक जायना. आमी Let भावार्थाचे us all मागणे pray together. सगळीं बाराबोर मागणे करुया. Loving Father, we thank you, we praise you. सुर्गीच्या बापा आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा. You love us so much. तूं आमचो भरपूर मोग कोत्ता. You have given us the power and authority तुवें आमकां अधिकार आनी पदवी दिल्या in the name of your Son Jesus जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. to trample down snakes and scorpions तूं विंचूंक आनी सोरपांचेर चलोवंक आमकां पदवी दिता. and to overcome all the powers of the enemy. आनी सगळ्या दुस्मानाच्या पदवेंचेर जोईत व्हरोंक तूं आदार दिता. Heavenly Father, स्वर्गीच्या बापा believing in your word, सोत मानून तुज्या उतरांत right now ह्याच वेळार we are planting the seed of faith. हांव भावार्थाची बी रोयतां. You said, Jesus, तुवें म्हटलां जेजू if we have faith जरी तर तुका भावार्थ आसत as a mustard seed, एका सांसवाचे कोणयेक इतलो then we can say. जाल्यार तुज्यान म्हणोंक जाता. So here we are. हांगा आमी आसां. In the name of Jesus Christ of Nazareth, नाजारातच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान we are talking to that spirit of suicide. आमी उलयतात त्या जीव दिवपाच्या ओतम्या कडेन. You spirit of suicide, जीव दिवपाच्या मेड्या ओतम्या I'm talking to you. हांव तुजेशी उलयतां. Spirit of fear, भिरांतेच्या ओतम्या, spirit of oppression, दबावणेच्या spirit of ओतम्या, depression, every wicked evil spirit, I'm talking to you. हांव तुजेशी उलयतां. In the name of Jesus, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान I rebuke you. हांव तुका I श्राप cast you out of his body right now in the name of Jesus. त्या भावाचे कुडींतल्यान तुका हांव भायर काडून उडयतां जेजूच्या नांवान. Go and be planted into the seed that God has created for you. वच आनी तुजी पाळां सोड जूंय देवान तुका जागो केला थंय. Lord Jesus, दुनिया जेजू I do not doubt in my heart. हांव दुबाव दवरिना काळजांत सान. I believe, Lord, हांव सोत मानतां दुनिया. what I just said, जें हांवें कितें म्हटलां it is done. तें जालें म्हूण. You said, तुवें म्हटलें we shall have तुका whatever I मेवतलें say. जें तूं कितें उलयता तें. So this is what I say. तर हें हांव म्हणटां. In the name of Jesus, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान my brother is completely set free. म्हजो भाव सारको सुटकेन बोल्ला. The sister's husband is completely set हे free. भयणीचो घोव सुटकेक ताका सुटका फावो जाल्या. Lord, every organ in his body is functioning perfectly. दुनिया जोर एक ताचे कुडीचो सांदो बरे तरेन वावर कोत्ता. And in the name of Jesus, आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान every malfunction in his body has stopped right now in Jesus' name. सगळे तरेचे दुयेंस पिडा ह्याच वेळार बरी जाल्या जेजूच्या नांवान. Lord, we thank you. दुनिया आमी तुका आर्गां दिता. The doctors are surprised कित्याक दोतोर सगळे सारखे for the शॉक जाल्यात. supernatural recovery of his health. कित्याक स्वयंभावरती मिलाग्र तिच्या जिवितांत जाल्या म्हूण We thank you and praise you आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा हांव दुनिया. for this healing, हे for पेकोडी this पासून miracle. आनी मिलाग्री पासून Every test report सगळे तरेचे रिपोर्ट जे has been आसात cancelled, त्याचेर आड and येयल्या ते every कॅन्सल test report करतात. now आनी आमी जेजूचो रिपोर्ट has स्वत मानता changed in his favor. आनी बरो जालो म्हूण स्वत We मानता. thank you and we praise you आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा हांव दुनिया. for answering our हे prayer. आमचे मागणे तुवें आयकले म्हूण. According to Mark 11:24, म्हाकाचो 11 our हांवें brother is 24 completely healed. Our brother is completely healed. आमचो भाव सारको Our बरो brother जालो. is completely healed. आमचो भाव सारको बरो Our जालो. brother is completely healed. Our brother is completely आमचो healed. भाव सारको बरो Our जालो. brother is completely आमचो healed. भाव सारको He बरो is जालो. completely delivered. तो He is सारकी completely सुटका मेवल्या. delivered. ताका He is सारकी- completely ताका delivered. सारकी सुटका He is मेवल्या. completely delivered. ताका सारकी In the सुटका name of जेजू Jesus. क्रिस्ताच्या नावान. In the name of जेजू Jesus. क्रिस्ताच्या नावान. In the name of Jesus. क्रिस्ताच्या In the नावान. same way, Lord, we are praying for all the sick in the hospital. दुनिया आमी तुका आर्गां दिता. सगळे दुयेंत हॉस्पिटलांनी आनी घरांनी अंथरुणार All पडून those who आसात are at ताका. home and sick. जे कोण दुयेंत आहात आनी All those पिडेंत who are सापडल्यात. watching on the cable TV. जे कोण केबल टीव्हीचेर पळयतात. Be healed now in Jesus' name. जेजूच्या नावान बरी जायात. याच वेळार Be healed now. याच वेळार बरी जायात. Be healed now. या वेळार बरी जायात. Be healed now. याच वेळार बरी जायात. In the name of जेजू Jesus. क्रिस्ताच्या नावान. The Spirit of God देवाचो आत्मो has set you free. तुका सुटका दिल्या.
I declare हांव परगट in the करता name of Jesus, जेजू क्रिस्ताच्या नावान my friend, म्हज्या इश्टा you are set free. तुका सुटका मेवल्या All those who are standing here right now, जे कोण हिंगा उबे आसात receive your miracle now. घेयात तुमची मिलाग तुमकां Receive your healing now. घे तुजी पेकोवणी In the तुका name of Jesus. जेजू क्रिस्ताच्या नावान Curable, incurable disease. बरी जातात आणि बरी जावची नात म्हणटा Be healed now. बरी जाया जेजूच्या Be नावान healed now. बरी जाया जेजूच्या Be नावान healed now. बरी जाया जेजूच्या In the नावान name of Jesus. जेजू ख्रिस्ताच्या जेजू नावान. तुझ्या गायनी. Be healed now. याच वेळार बरी In जाया the name of जेजू Jesus. ख्रिस्ताच्या नावान Thank you, Jesus. Come on, come on, give him praise. Thank you, Jesus. आरेगा तुका जेजू Thank you, Jesus. आरेगा तुका जेजू Thank you, Jesus. आरेगा Everybody. तुका जेजू Come on, open your mouth and thank him. आरेगा तुका Come on. The seed of faith. The Arigato. seed of faith. आरेगा तुका The seed of faith. आरेगा तुका जेजू The seed of faith. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. 예수 तुझ्या गायनी माका पेकोनी मेल्या This is the seed of faith. Come on, plant it. 예수 Come on, plant it. तुझ्या गायनी This is the seed of faith. माका पेकोनी मेल्या Come on, plant it, plant it, plant it, plant it. 예수 तुझ्या गायनी तुझ्या गायनी माका माका पेकोनी मेल्या येशू 예수 तुझ्या गायनी तुझ्या गायनी माका पेकोनी मेल्या जेसू Come on, it's the seed of faith. माझ्या जेसू Come on. माझ्या जेसू
दुसरो दीस तुवें आमच्या जिवितांत तुजी वळख दिवन अदीक आनी अदीक तुजी कृपा आनी तुजी शांती आमचे भितर अदीक आनी अदीक वाडल्या म्हूण आमी तुका आर्गां दिता आनी हे कृपेन बरोवन हे शांतीन बरोवन सोत मानून बापा आमी वेता आमच्या घरा करूंक जें तुवें आमकां कितें बसायलां तें आयकोन तुजें उतर सोत मानून तुजें उतर बापा वेता आमी जोरी आसतना आमच्या कांयच आमच्या कुडींत वा आमच्या हातीचेर पदवी दिसती पडना तरी आसतना दिसती पडना ती वोस आमी सोत मानूंक वेता आनी वचोन उजार कोत्ता आमचे हात दुयेंताचेर हात दवरूंक आनी आमी सोत मानता ते दुयेंत बरें जालें म्हूण तेच भाशेन आमी वेता भावार्थान जें कितें आमी शिकल्यांत ह्यो बियो घेवन वेता दुसऱ्यांक परगट करूंक आनी परगट करूंक तुवें कितें केलां तें आमचे पासत आनी आमी आमकां मेवलें आमच्या भावार्थाचें पीक आमकां फावो जालें म्हूण बापा आमी तुका आर्गां दिता बापा आमी हांगा हाजीर आसात पूण आमची घोच्ची येवंक पावोंक नात जायत्या जाणांचो आमी प्रयास केला त्या सगल्यांचेर तुजे आशिर्वाद तुजी कृपा आनी तुजी शांती तुजे आनी पुताचे वळखे उदेशी तांच्या जिवितांत वाटली म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता येयलोली आमी त्रास पडोवन दुयेंस पडोवन हांगा येयलेली आतां वेता आसतना आमी बरे भलायकी पळोवन घरांत शांती घरांत मोग घरांत देवाची आर्गां घरांत गिरेस्काय सूख संतोष आमच्या घरांत दिसती पडना तें वाडलां पूण आमी पळयत बापा आमी घरा वेता परतून येवंक फाल्यां अदीक अदीक तुजी जाणवाय घेवन आनी अदीक कृपेन अदीक शांतेन वाडोवंक बापा वेता आमी हे मागणें कोत्ता हांव बापा जेजू क्रिस्ताचे नांवी सगळीं हात वयर उबारून बापाक पुताक आनी पळयतात आत्म्यांक All right. This lady was deaf. This lady was deaf. हे आईक आयकोंक येना आसलें And she's that same lady over there who brought this lady here. तेजे भुरगें बरें नासलें ती भयण भुरगें बरें जालें आनी तिका घेवन आयली तुम्हारा मम्मी है Sasumai. Daughter-in-law brought Sasumai because Oh. Sasumai cannot hear, and now Sasumai's ears are completely open. हालेलुया आता ऐका था पूरा ऐका था. God bless you.